डिपार्टमेंट. आणि ऑल्सो टू एक्सप्लेन टू यू रिगार्डिंग आर्टिफिशियल रिफ्स. आता आर्टिफिशियल रिफ्स म्हळ्यार कितें, बाब आमकां राजवंत सिंग हे स्क्रिनार तुमकां सारको दाखयतलो. कितें जालां आतां, ओवर कमर्शलायजेशन ऑफ फिशीस जाल्ले आहा. म्हळ्यार नुस्तें दर्यांत आहा इतले ड्यू टू LED फीश फार्मींग आनी कितें आनी कितें आनी कितें नुस्तें आमच्या नुस्तेकारांक जे व्हडी घेवन वयता तांकां जे 5 वर्सां पयले कॅच मेवताले, नुस्तें मेवताले, ते कमी जायत वयता. एवरी इयर इट इज बिकमिंग लेस एंड लेस बिकॉज आमचे नॅचरल हॅबिटेट जे आहा नुस्त्याक ब्रिडींग करपाचें, नुस्तें वाडपाचें आनी चोडपाचें, they have got eroded, they have vanished over a period of time. तेकाच लागून आमच्या नरेंद्र मोदी प्रायम मिनिस्टरान हे स्टेप घेतलेले आहा की हे फिशींग, आय मीन फिशींग ऑक्युपेशन आनी हे नुस्तें दर्यांत कशें वाडपाचें आनी चोडपाचें. हे आर्टिफिशियल रिफ्स म्हणल्यार दे आर वेरियस सिमेंटेड blocks sort of. It's a habitat for fishes. एक फावटी ते दर्यांत सोडटले आनी मागीर थंयसर नुस्तीं येवन आपले घर करतली आनी ती वाडटली आनी चडटली. दीस इज सारकें इन नॉर्मल टर्म्स.